देव बरो दीस आवडयता तुमकां स्टुडंट्स. आयज आमी क्लास 5ची पोयम अजापां ही रिडींग आनी तेजेर एक्सप्लेनेशन दितले हांव. तुमी तुमच्या रेफरन्साक टेक्स्टबूक वापरूं शकता. अजापां. बियेंत पुराय झाड पयलींच आसता काय, झाडाक वचून कळयो केन्ना दसता काय. सर हांगासर पोयट कितें म्हणटा की धाकटुले बियेनसून आमी जाणा एक व्हडलें झाड तयार जावं शकता. सो तो म्हणटा तें आख्खें झाड पयलींच वचून तें बियेन आसता काय. मागीर तो म्हणटा झाडाक वचून कळयो केन्ना दसता काय. आतां झाड व्हडलें बियेनसून धाकटें जाता आनी मागीर व्हडलें जाता, मागीर आमी पळयता तेगे बारीक बारीक कळे फुलता. ते कळे केन्ना तरी वचोन ते झाडाक दसता काय, हो विचार कवीच्या तकलेन येत आसा. आनी हे सगळे तशेंच जायते जायते विचार ताका येत रावता. ते विचाराचे तेणें एक आख्खी पोयम ही केल्या. सो पयलीं हे 2 विचार येता ताका, एक प्रश्न येता की झाडाक वचून कळयो ते कळे आहा ते केन्ना वचोन दसता काय. ओके, नेक्स्ट पॅरेग्राफ. कळयेचें ल्हवूच फूल कोण करता काय, फुलांतलो गंध कळयेंतूच आसता काय. आतां हांगा कितें तो म्हणटा, कळे आसता पळय ते फुलान कोण करता काय, कोण तरी येवन ते कळे आहा ते फुलान कन्वर्ट करता. मागीर तो म्हणटा फुलांतलो गंध कळयेंतूच आसता काय. फुलांक आमी जाणा वास येता, बरो वास येता, बरो परमळ येता, वास न्ही परमळ येता. तो परमळ कळ्यांनी ऑलरेडी आसता काय वो मागीर येता काय. हे विचार तो हे कवितेनसून हो विचार तेजे तकलेन येता. ह्या पॅरेग्राफान केन्ना वचून मोव फुलांत बसता काय, नाजूक फुलाचें घट्ट फळ कशें जाता काय. हांगा तो कितें म्हणटा, आमी जाणा जेन्ना फुलां फुल्लीं म्हणटकूच म्होंवाचें मूस वयता, तेजो रस काडटा आनी मागीर म्होंव करता. तो कवी आतां कितें म्हणटा, हें म्होंव त्या फुलांनी वचोन केन्ना बसता काय. ओके, मागीर तो म्हणटा आमी जाणा पयलीं फुलां फुल्लीं म्हणटकूच मागीर तीं फुलां जाल्यार तेजेर आमकां कळटा कितलीं फळां जातलीं तीं फुलां फुडें वचोन फळान कन्वर्ट जाता. आनी आमी जाणा की फूल इतलें डेलिकेट आसता, पूण जेन्ना तें फळ जाता तें बरें मोटें जाता, रसरशीत जाता, जड जाता. तो म्हणटा तें नाजूक फूल आसा तें घट फळ कशें जाता काय, हो विचार कवीक तकलेन येता. तर हितून ही आख्खी कविता सोंपता आनी हेजो कवी जावन आसा चेतन आचार्य. आय होप स्टुडंट्स तुमकां ही पोयम समजली आसतली. जरी तर तुमकां म्हजो व्हिडिओ आवडला जाल्यार म्हज्या चॅनलाक लायक करा, सबस्क्रायब करा. मेळचे दुसरे व्हिडिओन. टील देन बाय, टेक केअर अँड बी सेफ. मोग आसूं.